आणि केदार नायक MLA सालिगांवचो म्हणटा की सोशल वर्कर खंय अशे जे इशू आसता आनी जेन्ना तुमी हायलायट करता ते फक्त पोळी वाचपाची कामां करता ते तुमी कशें पळयता? केदार नायकान कितें बेकऱ्यो उगडल्या खंय तो आयकलेलो तेजो हांवें ते बाकी खंयच्या सोशल वर्कराचे म्हाका खबर ना. जर तो म्हाका बी म्हटला जायत न्हू तर हांव ताका पयलीं एडवायस दितलो तूं वचोन पयलीं म्हाजी कामां पळय आनी मागीर हे वक्तव्य कर. नाजाल्यार बेकऱ्यो उगड. तुका दिसता सोशल वर्कर येवन थंय पोळयो भाजता, बेकऱ्यो उगड, भाजतले पोळयो. कितेंय स्टेटमेंट दिवनाका येवन. ते आनीक कोण तरी एकटो येयल्लो एसीचो खंय मार्केट घालून दिता. तुमकां उलोवंक तोंड रे रीत आसा? कितेंय बडबडटा न्ही येवन. आनी एक गजाल, कोण पोळयो भाजपाक येयना, लोकांक त्रास जाता म्हणून थंय येयल्ले कळ्ळें. आनी ताका एक गजाल हांव सांगता, इलेक्शनाक बसपाची खाज म्हाकाय ना हें तेणी नोट करचें आनी तेज्या पयलीं म्हाजी कामां पळोवची आनी मागीर म्हाका सांगचें